ओपोजिशनान कोण आशिल्ले? ओपोजिशनान विजय सरदेसाय आशिल्लो, जो 1771 मतांनी पडलो. ताका रयलो. खुबशे आतांच्या नवीन भुरग्यांक खबरच नासतलें की तो एकदां हरलो म्हणून म्हज्या हातान. म्हणून 2 इलेक्शनां हांवूय जिखलां. पण कितले जाणांक अंडरलायन करता खबर आसा की वी लॉस्ट फातोर्डा हांगसर. कित्याक लागून तें? दामू नायक नालायक म्हणून हरला. सो 2012तल्यान डिलिमिटेशन हो जो जालें आनी डिलिमिटेशनान जे हिंदू बहुसंख्य जे भारतीय जनता पार्टीचे स्ट्रॉंग वोट बँक आशिल्ले वोट बँक जो हावजींग बोर्ड तो कळ्ळो आनी कुडतरे गेलो. तो म्हजो ना आतां अजुनूय. आनी कॉम जें आशिल्लें तेंय भारतीय जनता पार्टीचें स्ट्रॉंग वोट तें मडगांव गेलें. खूब जाणांक खबर ना हें. आनी जो पळय उरलो तो मायनॉरिटीचो प्रभाव चड आशिल्लो एरियांक उरली. मेजॉरिटी आशिल्लो आनी आमचो जो आशिल्लो तो गेलो. ताजो फायदो ताका जालो.